सरकाराचो इंडस्ट्री मंत्री बाब मोविन गुदीन हाका एक्वीट केलो म्हणून ताणें व्हडली सेलिब्रेशनां केली। आता हे एक्विटलान म्हाका दिसता सरकाराक एक ऑकवर्ड पोजिशनान घाल्लो, कित्याक जजमेंटान जुईजान क्लियर सांगला की प्रोसिक्युशनान केस विकन केली म्हणल्यार जे सरकारान ताजेर केस घाल्ली त्या सरकारानूच केस वीक केली आनी ताजे खातीर ताका एक्वीट करचो पडलो। हाचो अर्थ कितें की पयलीं मनोहर पर्रीकारान 27 वर्सां पयलीं ताजेर केस घाल्ली, ताजे मागीर 2016 जेन्ना तो भितर सरलो बीजेपीन तेन्ना मनोहर पर्रीकारान गियर मातशें चेंज केलें आनी ते स्कॅम आसा ते अटेम्प्ट टू स्कॅम म्हणलें। ताजे मागीर सरकारान कन्सिस्टंटली प्रोसिक्युशनान केस विकन इतली केली की फायनली ताका एक्विटल मेळ्ळा। आता ह्याच सरकारान ज्या सरकारांनी केस वीक केल्या तो सरकार अपील करतलो काय कितें ह्या सरकाराचे डिसिजन लोक उत्सुकतायेन पळयतात। पूण एक मात क्लियर कळटा की लॉन्ड्री म्हळ्यार वॉशिंग मशीन कशें बीजेपीचे फंक्शन जाता हें तांणी गोंयान प्रत्यक्षान दाखयलेलें आसा। पयलीं तुमी ताका गाळी मारप, मागीर तुमी ताका भितर घेवप आनी केस इतली झरोवप आनी इतली विकन करप की केसींतल्यान तो निर्दोश भायर सरता। आता हातूंत प्रश्न कितें येता? प्रश्न येता पर्रीकाराचो आनी पर्रीकाराच्या समर्थकांचो, जे ताजे बरोबर ताजे भक्त कशे आशिल्ले। तांणी कितें करपाचें? तांणी गणपती बाप्पा कडेन बुद्ध मागपाची, फॉरवर्ड वचपाक। तांकां आनी कोण खायना थंय, बीजेपीन तांचो कांय तांकां स्थानूच ना। जे मनोहर पर्रीकाराचे समर्थक आशिल्ले, जे ताजे चाहते आशिल्ले, जे ताजे फॅन्स आशिल्ले, तांकां ह्या आयचे बीजेपीन स्थान ना। कित्याक पर्रीकारान ज्यो वस्तू म्हणिल्ल्यो पयलीं बिगिनींग वीथ पावर स्कॅम, ताजे मागीर दिगंबर कामतीचेर खूब कितें कितें म्हणिल्लें, तो आज तांचो मंत्री जाल्लो आहा। आनी आतां फुडें डबल ट्रॅकिंग जे ताणें ओपोज केलें तें डबल ट्रॅकिंग पसून आज सरकार एनवायरमेंटल कन्सर्न्स आसतना एनजीटी आनी सुप्रीम कोर्टान पसून ऑब्जर्वेशनां नेगेटीव आसतना ते डबल ट्रॅकिंगा आतां फुडें सरता। म्हळ्यार पर्रीकाराची लेगसी म्हणून जी आहा इज फुल्ली एंड फायनली बरीड बाय द डबल इंजीन सरकार ऑफ द बीजेपी। हें पर्रीकाराचे समर्थकांक क्लियर कळपाक जाय आनी तांणी हें एक्सेप्ट करूंक जाय। आनी आतां फुडें कितें करप हे सरकारांचें, दोनूय सरकारांचें, ते तांणी एक डिसिजन घेवप आनी डिसिजन घेवपाक तांकां गणपती बाप्पा बरी बुद्ध दिवं अशें हांव देवा कडेन मागतां।